या गाड्यार म्हणटा खावपा बरें कितलो लोक येता कितलो लोक वयता नुस्ती पडटा म्हणून खाता वय बरें लागता असे स्टेप एक मिनिट एका सकाळची 5 जाली आमच्या नायट आउटाची आनी खावन बी राती 2 बिनांक खावन बी सगळें जालें मागीर आमी मातशे खबरी मारल्यो आनी मागीर कार्ड्स खेळपाक बसले फकाणां बिकाणां केलीं आनी आतां सगळे आपले आपले मातशे आपलो पर्सनल स्पेसान बसले जाम जाल्या कडेन सगळ्यांक न्हीद येता कोण मोबायल घेवन पळयता कोण सॉंग्स आयकता कोण न्हिदला आतां आमचो प्लॅन सनसेट पळोवपाचो तो बीच लागीं हांगा सॉरी हांव जेमेचो आयसता सनरायज पळोवपाचो बीच लागीं आहा सो आतां सनरायज पळयतले मागीर फुडले फ्रेश जातलें आनी एवरीथींग इज सो सायलंट ब्रो लायक ओन्ली फक्त किडी एन्ड अशे ड्रॉप्स पडटा तेजोच आवाज येता एन्ड कांयच ना आवाज इट इज सो पिसफूल सकाळचो टायम कितलो पिसफूल आसता आय थिंक सगळ्यांनी सकाळचे बेगीन 5 बी उठपाक जाय एन्ड मे बी वॉकिंगाक बी वयपा जाय आनी म्हाका अशें जॅमशी येयना सद्द्या फ्रेश दिसता बिकॉज हांव भायर येयलां एन्ड बरें आहा सगळें पिसफूल दिसता संगम कितें म्हणटलो 2 शब्द भायर पिसफूल वातावरण जालां आता हांव एक्सायटेड आहा सनरायज पळोवपाक इतलेंच ना एज इन भायर पयला तुवें तळणां सगळें आमी एक सुनसान एरियेर आहा आनी आमकां कांय खबर ना हांगा सायडीक कशें कितें आहा तें आवाज कांय मात्तूय ना आमी 4 जाणां आसा असो भंय दिसता फन फॅक्ट आमच्या अशें ऑपोजीटूच लायक दाराच्या सारकें ऑपोजीट रस्त्याच्या ऑपोजीट मसंडा हांगा थंय जळयता लोकांक सो आमकां कोणाक भंय दिसना तुवें आयकलेलो आवाज येतालो तो खबर आहा ना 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 कांय नासलो बट अशें हांगासर लायफ सामकी स्लो अशें पयलींचें सामकें ओल्ड फॅशन घरां एंड ऑल इवन शेतां बी हांची हांगा आय थिंक आनी खंयच अशें आसचें इवन इन सिटी अशें आतां 5 सुद्दां कोण उठलो सिटीन जाल्यार खंय ना खंय तरी गाडयेचो तरी आवाज आसतलो कित्याक कोणाक तरी कामाक पावपाचें आसता सकाळचे फुडें हांगा अशें गांवांतली लायफ इतली पिसफूल नेमाताच गाडी गेली मरे पीस सगळो पिसीस केलो ओल्ड गोंय कशें दिसता जें गोंय आजून विकोना तें गोंय हांगासर गावतलें तुमकां कोण तुमी केन्ना काणकोण पावूंक ना जाल्यार मुद्दम केन्ना फ्रेंड्सां वांगडा ट्रीप मारा काणकोण खूब बरें हांगा हांव संगमा कडेन बसलेलो थंय म्हाजे कडेन 2 कार्ड्स आसली सो एज अ रँडम गेम हांवें ताका म्हणलें एक कार्ड दिलें एक म्हाका एक ताका सो हांवें ताका म्हणलें तुजें कार्ड मोठें येयलें जाल्यार हांव तुजें एक कितें आयकतलो आनी म्हाजें कार्ड मोठें येयलें जाल्यार तूं म्हाजें एक कितें आयक पाड पडलें तेजेंच मोठें येयलें सो आतां तेणें म्हाका एक चॅलेंज दिला की एकटोच असो एक रावंड मारून 100 मिटरा भितर सो आतां तो मारपाक वयता काळो का चडूय रिस्क घेवप ना लायफान गुड मॉर्निंग गायज सकाळचे 5:45 जाल्या आनी आमी आतां आगोंडा बिचार येयल्या सनरायज पळोवपाक सो बट फर्स्ट टायम सींग अ सनरायज ऑन अ बीच
वॉट अ मॉर्निंग गायज. असली मॉर्निंग सदा मेळ्ळ्या लायफ अशी तृप्त जातली तृप्त. अरे कितले लकी अरे हांगाचे बिचा कडेन रावता ते लोक. अरे जळपाक जालें म्हाका मनान जलन जाली जलन. आतां 7:30 जाल्या. आमी हांगा अरावंड 5:30 हय आमी अरावंड 5:30 पावल्ले. आतां 7:30 जाला. सो आफ्टर having fun of 2 hours we are going back. Also I found this nice beautiful shell, so I made it my keychain. It looks good. When I'm at the beach I have zero fucking problem. Yeah. It's 8 AM आणि आता आम्ही क्विक स्विमिंग करून आता आम्ही वता घरा. लारा भरपूर इंटेन्स आसली. अशी सामकी ओडून व्हरताली. एक आनी छातयेर बसले सामके हें जालें. स्वास सुद्दां येना जालो.